सरपंच कितें म्हणटा गेल्या येयला तो तुजी भितर येयला तेणी एनओसी घेतला पंचायतींचो तेनोशी कोण घेयना आतां कित्याक तेच घेयना मानता कित्याक म्हणजे सगळं मानून सगळं आजच्या सगळ्यांचे राज्य पडटा हय तुम्ही बरे मनान मानता न्हू तुमी तुमी Actually नाही आयकून घे सांगता आयकून घे पळय तुजे हितून तुका कितें त्रास जाता जाल्यार तुवें कंप्लेन दिवपा आमी कंप्लेन आहा तेजीच एक्शन घेता हांवें कंप्लेन दिली आतां 29 दिल्ले एक्शन घेता जाल्यार 29 तारखेर दिल्ले कंप्लेन आतां एक्शन घेता अरे आयज कितली डेट जाली तशें काय ना आमकां कितें जाता पळय सिक्रेटरी आतां दिल्लीक गेला तशें तुका ते सिक्रेटरी बी नियम पडटा ते तुका हे इन्स्पेक्शन आतां फुडें धुकयलें जाल्यार फुडें आसता आतां हे तुजें एकदा तेणी बांदले मागीर तूं मोडूंक शकता ते हय हय मोडूंक वयतात न्हू ते कित्याक मेन म्हळ्यार पंचायतीक तेणी एनओसी घेवपाक पंचायती कडच्यान आयकून घे पळय आयकून घे आमी कितें करता आयकून घे आतां तशें करीत जाल्यार सगळीं घरां मोडूंक वयता आयकून घे आतां जर तर तुजे लोक घरांत तरी कंप्लेन दीत तुजे लोक घर मोडूंक वयता ते जाल्यार इल्लीगल मारल्यार मोडोवपाक जातलें न्हू ते तो परत कोणी पळय हें घेवना हय एनओसी घेवंक ना तो पर्यंत ती घरां इल्लीगल आतां पळय तुका पळय सांगता तुमच्या पंचायतीक ते बसता तार काय कितें ते पिवन तेंच्यान हाडटें इल्लीगल बांदला मोडूंक वयतलें केन्ना मोडटले बांदल्या उपरांत मोडटले अरे आयकून घे म्हाजे वयर आनी दुसरो आमच्या बापायचें म्हाजे कडेन सोंपोन दे आमी फॉर्मेट करताले फुडें घालताले फुडें लोक ते फुडें वयताले फुडें वयताले ते गणपत बीन ते गणपत बीन तेंच्यान आख्खे इल्लीगल बांदून उदीक आमचे घेत सोडला आतां ते म्हणल्यार जाता ते कर पळय तूं एक काम कर तूं हो कंप्लेन दिली न्हू कंप्लेन दिली हांवें तुमी नोटीस काडूंक जाय तेका नोटीस काडली आयकय तूं पळय सांगता त्या टायमार तशी नोटीस नव्हती सरपंच पंचायतीक सेक्रेटरीक बीन फावोंक जाय त्या खातीर नोटीस काडटले आतां केन्ना नोटीस काडटले आतां तुमी कितें जालें तें काय ना आतां तो सेक्रेटरी ना तो आनी तीन दीस ना तो मागीर तो बांदून रेडी जातलो बांदून रेडी जाल्यार म्हणून वयता न्हू ते खातीर पयलीं नोटीस काडप न्हू तेका अरे आयकून तुमी समजून घेयना जें रॉंग आहा तें रॉंगूच तो बांदलें न्हू जाल्यार रॉंग आतां म्हाका आतां तुवें आतां तूं हांगा चॅक कोन हांव सांग आनी अकस्मात कोणी तरी घर बांदलें तुज्या जाग्यान तें कितें तशें उरतलें तशें न्हू हांवें एप्लिकेशन दिलें न्हू अरे तुजें सगळें एप्लिकेशन येता आयकून घे आमकां तेजो फावर नाका हेजो फावर नाका आमी कितें करतले कायदे करतले तेका डेमोलिश ऑर्डर काडटले तुमकां आपयतले कितें जालें तुमी चवकशी करतले आनी मागीर फुडें येतले मागीर डेमोलिश मागीर कितें आतां आमी नोटीस आमी ते पंच काडटले नोटीस काडटले एक्चुअली आतां काल पयर मिटींग जाल्ली न्हू शेनवारा दिसा मिटींग ती फायल फुडें गेला आसतली नाल्यार कशी फुडें गेली तेज्या पयलीं एप्लिकेशन अरे आयकून घे तुमी तेच उलयता अरे म्हाका सांग ते आतां पंचायती मोड म्हळ्यार पंचायतीक वचून मोडूंक एप्लिकेशन हेणी हें दिवंक ना एनओसी घेवना दिवंक तांकां नोटीस काडप हय नोटीस खंय काडटली ते फॉर्मेट तूं फाल्यां पंचायती यो मिटींगे यो तेन्ना मागीर तुका कळटलें मागीर अरे पंचायती मिटींग जावं नाका अरे 8 दिसांनी पयर मिटींग जाली आतां ते मिटींगेक आतां कितें जालां तेजें इन्स्पेक्शन आसतलें इन्स्पेक्शन आसा जाल्यार आमी ते सेक्रेटरी ना इन्स्पेक्शन करपाक कोण इन्स्पेक्शन करतलो मागीर फुडली डेट पडटली तेका फुडले हेजे दिसा तें कळटलें कितें जालें तें तेका लागून तुका सेक्रेटरी जाल्यार तुका आपयलो जाय सेक्रेटरी ना जाय ते हेका कळना भुवनेश्वराक खबर ना तो तुका एक्सप्लेन करून सांगून तेका कोण ना कितें सांगल्यात पयलीं सरपंचाक विचारना जाल्यार आपूण तुका इन्स्पेक्शन ऑर्डर गाडी सांग तेका जालें कामार मरे मागीर अरे जेन्ना हिंदी घाला ते आमच्या वयर तेजें वचून घेवं जाता बरे भाशेन जाता आतां पावलेलो तो मागीर तें जालें आतां पळय पळय नोटीस काडटले केन्ना आतां बरें भाशेन तुमकां हियरींग आपयतले आपूण तुका विचारतले अरे मिटींग आपयतले अरे बाबा अरे बाबा तो तुका सांगना तेका अक्कल ना तेका तो सांगना तुका बांदलेले लोक घर मोडूंक जाता म्हण तेका खबर ना तेका खबर नाका म्हणटा अरे इनलिगल आतां बांदलेलें घर तूं आतां एक कोण मनीस येतलो आनी राती भितर घर बांदतलो म्हणजे तेजें उरलें अशें तेजें उरलें नाका म्हणटा अरे एप्लिकेशन करूं रे म्हणटा फाल्यां कोर्टाक आतां केस घालता वोवूय कोर्टान अरे वोवूय कोर्टान हांगा तुमी पळय आयका वोवूय कोर्टान पावतो पूण कोर्टाक पळय आयकून घे फाल्यां सकाळीं तुवें आतां कंप्लेन दिली तूं आतांच वचोन तेका हें कर आतां पुलीस लागून तुका आतां धरून हाड म्हणटा जाता ते कायदो फॉर्मेट ना तेका खूब काम आहा तेका म्हणजे तेका खबर ना अरे फाल्यां सकाळीं तुज्यान जाय तेन्ना डेमोलिश करूयात तें आमची लोकां नाका आयकून घे आमी लोगून तर समज सपोर्ट केलो आमचे लोगून फाल्यां केस येता आमच्यान हाडूंक नजो तें तेका खबर ना म्हणटा आमी तर हिंद लागला सपोर्ट करी फाल्यां तुजे केस घातली आनी फाल्यां तुजें एक्शन घेयना जाल्यार आमचे लोगून येता तें तेका खबर नाका म्हणटा तें तो सांगनाका म्हणटा कितें एक सांगता एक तें सारकें कितें सांगूंक जाय तुमकां तें तुका सांगना आमी कितें जाता उगीर रावता पाड पडो म्हणून उगीर रावता आतां पयर आतां पळय तेंच्या वाड्यार तें हांव उलयलें मागीर तें बरें सोडून दी तूं कितें कर आतां हे मिटिंगे यो
आता मिटिंग असलेली तशी सर आपल्या आता सांगतो तुका हे 8 तारखेला ऐकतात होय 8 तारखे असतली तसं 8 तारखे सर तूं आमकां सर बाबा आपण ॲप्लिकेशन दिलें तें कित्याक जालें कित्याक लेट जालें तूं थंय म्हाका विचार जाय ते बाकीचे पंच मागीर उत्तर करताले तुका खंय पंचायती मिटिंगेक ते तुका विचारतले सांगताले तुका कितें जालां कितें जालां तें सांगताले मागीर तूं ताका उत्तर कर मरे आता पळय म्हाका विचारा पळय तें थंय विचार तेन्ना तुका सांगताले अरे एक सपोज आदमी आएगा और दूसरे जगह पर घर बांधेगा फिट करेगा मग ते मोडपाचें ना मोडपाचें नाका म्हणटा अरे तूं तें पळय आनी ताका अक्कल ना ताका सांगपा येना बाबा एकदां बांदलें जाल्यार तें इल्लीगल तें केन्नाय मोडूं येता सांगप कोणी हांवें तुला एका सांगलेलें बांदले उपरांत मागीर तुमचे बेश्टे अरे बेश्टे न्हू मोडोन पडोनी मोडोन कित्याक बांदता जेन्ना तूं एप्लिकेशन येता तुका कोर्टाचें तेन्ना तूं काय बांदतलो तुज्यान बांदूं येता तें कोर्ट एक कंडेम करता तसं जालें ना फाल्यां पडटलो कोण ताका सांग तो पडटलो आनी डिस्पेस केल्लो तूं हाट घेतलो जाल्यार पडलो तारा सांगतो अरे आमच्या हातीन सपोज तूं अशें आतां बरेपणान तूं सांगता पळय तुका पावली पडटा हें पडटा तें पडटा तें कितें आतां तें सॉल्व करुया तो कोण व्हडलें सांगपाक व्हडलें सांगलो घालुया मोडून आमी तर डायरेक्टर पंचायतीन घालून ताका आदवडा खबर ना तो तुमकां अर्दें सांगता अर्दें कित्याक करता सारकें सांगूं जाय ताका तें तो फास्ट बांदलो बघून जाल्यार तो तर आयकना हें करना जाल्यार आमी मोडया म्हण तें कित्याक सांगना तो तुका अरे तूं आडवोगाद मरे ताका सारकें सांग बेश्टें आमकां बेश्टें हें करून सांगनाका आमी कोण तेजे सोयरे न्हू आनी हें कोण न्हू तूं पूण आमकां केन्ना वाटे घडकीत आमी ताका हें लागून ना आमकां तेजें टच लागून ना मागीर आनी म्हाज्यानी हें करून आतां हें कशें बंद उरलें कोर्टाक केस घातलें बंद उरलें आतां कितें आतां कोर्ट पळयतालो फाल्यां जाय कोर्टाक घातलें गेलें काय ना तें कोर्ट पळयतालो बांदलें म्हणून तो कोण राजा जालो खंयचेंय घर सांगता तुका आयकून घे बांदलेलें कितें रे केन्ना डेमोलीश करूं येता अशें खूब घरांची हांगा डेमोलीश येयल्लीं आहा आतां तूं मागीर पाड पडो म्हणून वोगी रावलो जाल्यार तें सुटलें 10-15 पूण घरां आहा इल्लीगल आमची आतां कोर्टाक गेल्लीं ताका लागून तूं फाल्यां यो फाल्यां नाका सिक्रेट ना फाल्यां घे तो 8 तारखेक येवन तूं विचार म्हाका हेंच विचार आतां पळय सांगलां तें तुमी कित्याक एक्शें घेवना कितें जालां तेन्ना तुका कळटलें पळय आतां हांव सांगलें तें तुका कळचें ना तेन्ना तें पळय सांगतालें कायदो कितें आहा तें त्या वखदार तें सांगतालें तें एक करून आनी कायद्याक लागो जाल्यार कायद्याक सगळे लोक इल्लीगल जाता कोण बरें तुवें आतां सांगलें तेणी परमिशन घेतलां काय म्हणून तुवें आतां घर बांदलें खंयचें परमिशन घेतलेलें आहा सांग म्हाका अशें रे बेश्टें सांगता तुका आतां हांवें घर बांदलें हांवें परमिशन घेतल्यार सांग म्हाका हे केन्ना येता भायर गेले अरे भायर न्हू राग काडना कोणाचें काडटा तुका तर म्हाजेर राग काडूंक जावो आतां म्हाजें सगळें घर हांवें आतां बांदलें आनी घर बांदपाक आमी परमिशन दिना खंय रे आतां पळय म्हणटा तुवें बिडिओच्यान हें करून तुवें फायल करून मेजरमेंट करून तुवें तितलेंच काम तुका बाकीचें काम तुका ना हें सांग मात तो कित्याक सांगना तुमकां अर्दें तूं यो ताका मागीर थंय सांगता ताका ताकाच थंय क्रॉस करता हांव तूं ताका अर्दें सांगतना अर्दें कितें ताका म्हणून तुका खबर ना काय म्हणून वर्सान बांदलें नोटीस काडला न्हू ताका आपयलो हियरींग आपयलो न्हू तुमकां आतां 8 तारखे आपयलो न्हू तुमकां परती मिटिंग 8 तारखे आपयला म्हाका मातशें लक्षात 8 तारखे आपयली बोबेन सांगून तुका 8 तारखे आपयली दिसता कोणाचें करमळे पी म्हणून 8 तारखे हियरींग आपयली दिसता 8 तशें न्ही आमच्यांनी तें ताका हें दिवंक जायना 8 तारखेक काडचेंच पडटा ना तुका आपयचें पडटा इन्स्पेक्शन करचें पडटा आनी खूब वावर आसा ताका तूं यो दाखयता 8 तारखेक यो आयज कितें दिसता 5 तारीख मरे आं 7-8 दिता